आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria Kupendra Service Bochatai Saustramade to Sudaiv Pujezu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. O मोजे मोगाचे जेजू उगोसम कामची पदका निवारम कायपणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक वो करून चोड गरज आसलेल्या नोमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचे जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे. याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळे उबी रावया आनी गायन करुया आमच्या बापान आमकां आपयल्या. Now
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे हे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयच्या मिसाचो विशय बापाची खोशी कोत्ता ती प्रमाणीकपण आनी विस्वाशीपण वेंगयतात. हो सेवाधर्म आमकां जेजूची देख आपणावंक, प्रमाणीकपणाचे आनी विस्वाशीपणाचे जिवीत जियोंक उत्तेजन दिता. जेजून आख्ख्या आपल्या जिवितान बापाची खोशी केली. कुर्सार मोरो पर्यान बापाक तो विस्वाशी रावलो. आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालून तें ताका मानवता तसलें करूंक आयच्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. मोगाच्या इश्टानो, आतांच आमचे भयणीन आमकां उगडास केला आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय बापाची खोशी करतात ती प्रमाणीकपण आनी विस्वाशीपण वेंगयतात. तर आयज आमी ह्या मिसान वांटो घेता आसतना सदांच आमी आमच्या जिवितांतल्यान बापाची खुशी करूंक आनी प्रमाणीकपणान आनी सगळ्या वेळार देवाचेर आमचो विस्वास आनी भावार दवरून आमचें जिवीत जियेवूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी मागुया. तेच भाशेन आयच्या ह्या मिसांत भाग घेवन जुआंव बातिस्ताची फिरगोस कारांबोली सगळीं फिरगोसकारां ह्या मिसान वांटो घेतात. तांच्याय कुटुंबा पासत फिरगोजे पासत देवाक दिनवासता आसतना तांच्या फिरगोजेन वावर करतल्या यादनिकांचेर, मोतवाशी भावां भयणांचेर आनी सगळ्या फिरगोजकारांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद ह्या मिसांतल्यान आमी मागतल्या. आनी जायते पावटी आमी पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतला, पूण जेजूक देवाच्या उतराक आमच्या जिविताचो माज करूंक, सगळ्या वेळार देवाची खोशी करूंक आमी चुकल्या. देखून असल्या पातकांचे मिसाचे सुरवातेक आमी बोगसणे मागुया आनी दूख धरून आमचे हात जोडून सगळीं व्हडल्यान म्हणुया. हांव पातकीश्वर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत वागेवन सदांच आंकवान मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या आदाराक येवून तुजें बोहोल दाखय आनीक आमच्या पातकांनी आडावून दवरलोली ती तुज्या मोगाची देणी आमकां वेगी मेळो शिकोर.
हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं, जो खरो देव जो तुजे सवे जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हें गीत गायतलीं. किल्ल्या वरी आमकां एक शार आसा, आमची राखण करूंक दुरीग आनी कोट सोर्वेस्परान बांदल्यात. दारवटे उगडात. प्रमाणीक आनी विस्वासी राष्ट्रांक भितर सरूंक दियात. ताचे मन थीर, ते शांतीन जियेता, कित्याक ताचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा. सोर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सोर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें खडप. उंच दोंगराच्या माथ्यार कोटांत रावतल्यांक ताणें सोकला उडयल्यान. तें कोट तो मोडून उडयता, ताचें निसणटण करता. तें मोडून ताचो सत्यानाश करता. ल्हानविकांच्या पांया तळा, दुर्बळांच्या पावला खाला तें कोत माडवतलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब असो जातलो, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायमोग मीत मेर नासलोलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुंवरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत सुकेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. जबाब, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबीं रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर अजून तुमकां मेळटा ताका सोदात. तो अजून लागीं आसा ताका उलो करात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं.
तुमचे सोबे आसूं. माथेवा परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गा राज्यान भितर सरचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खोशी करता तोच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलो. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी तांचे परमणे चलता तो आपलें घर खडपार बांदलोले एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आंबोर आयले, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे परमणे चलना तो आपलें घर रेवेर बांदलोले एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आंबोर आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय दोळ्या मुखार दवरून जो आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकला, बापाची खोशी करतात ती प्रमाणीकपण आनी विस्वाशीपण वेंगयता. हो विशय दोळ्या मुखार दवरून आनीक आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां घेवन म्हजो नियाळ करता आसतना नोव्हेंबराच्या दिसांनी एक हांव फुंगसावांक गेल्लो, ती घडणी म्हज्या दोळ्या मुखार आयली. म्हाका कोणें तरी इन्विटेशन धाडलें आनी तें म्हणल्यार इन्विटेशन आसलें 3 भासांचो समारंभ. पयले सुवातेर जाणें म्हाका आमंत्रण धाडलोलें ताच्या आवय बापायचो 40 आनी 100 वर्सांचो लग्नाचे वार्षिक बरोच आसलें. वार्षिक उत्सव 46 years ऑफ मॅरीड लायफ. दुसरो समारंभ म्हणल्यार जाणें आमंत्रण धाडलोलें ताजी त्या दिसाक भरतालीं 10 वर्सां लग्न जाल्यार. आनी तिसरो जावन आसलो म्हत्वाचो समारंभ, तो म्हणल्यार हावज वॉर्मिंग. तांणी नवें घर बांदलोलें आनी ह्या घराचेर त्या दिसाक आशिर्वाद घालून घराची उक्तावणी ती करतालीं. आनी कशेंच हांवें तांच्या कार्डाचेर जें आमंत्रण धाडलें ताची नदर मारली आनी थंयसर अशीं उतरां आसलीं, होम इज वेर आवर हार्ट इज. जंयसर म्हजें काळीज आसा थंयसर म्हजो घोराबो म्हजें कुटूंब आसा. मोगाच्या इश्टानो, जर तर आयची दिसाची दोनूय वाचपां बरे भाशेन आमी आयकल्यान जाल्यार कुटुंबा विशीं आमकां संदेश मेळटा. आनी ताकाच लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां 2 भाशेच्या कुटुंब घोराबे बांदतात ताची खबर दिता. पयले सुवातेर म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी ताचे परमणे चलता ती म्हणटा आपलें घर एका खडपार बांदतात. कसलीय वादळ मोड तुफान आयल्यार तें घर मोडना, कित्याक ताची बुन्याद देवाच्या उतराचेर, देवाचे पदवेचेर बांदलेली आसा. आनी दुसरें घर जावन आसा जें देवाचें उतर आयकता पूण आपल्या जिवितांतल्यान वेव्हारान घालिना. पावस येता, वादळ मोड माडटा आनी तें घर कोसळून पडटा. आनी कसले मनशां म्हणटा पिसाट मनशां. पयलो घोराबो शाणी मनशां आनी दुसरो घोराबो रेवेर बांदतात तसल्या घोराब्याक सोर करतात. तर मोगाचे इश्टान, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना आमी आमकांच विचारून पळोवंक जाय, म्हजो खासगी घोराबो कसल्या बुन्यादीचेर आमी बांदला काय? देवाच्या उतराचेर वा आमच्या संवसारी वस्तूंचेर? हाचेर आमी नियाळ करुया. जर तर आयचें पयलें वाचप नियाळ केल्यार आमकां इजायस प्रवादी म्हत्वाचो संदेश दिता, तो म्हणल्यार
ट्रस्ट गॉड एज फर्म फावंडेशन म्हणजे आमची बुन्याद जावंक जाय देवाचेर भावार्थ. आनी ताकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान 2 वस्तू आमकां मेळटात. पयले स्वातेर जुदाच्या शारांतली लोक देवाची तुस्त करतात. आनी तुस्त कित्याक पासत करतात काय थंयसर आमकां फुडें पयल्या वाचपान मेळटा. ती देवाची तुस्त करता कित्याक लागून सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात. कित्याक सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें खडप. तांणी देवाचेर विस्वास दवरलेलो आनी ताकाच लागून देव खडप कशें तांचे मुखार उबो जाल्लो. आनी जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता ताका शांती मेळटा. हे आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान इसायास प्रवादी आमकां उगडास करता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां कसलो संदेश दिता काय. जेजू म्हणटा कोणूच म्हणटा सोमिया सोमिया म्हणून म्हजें नांव घेता तो म्हणटा देवाशी वेतलो. पूण म्हणटा जो कोण आपल्या उतरा प्रमाणे चलता ताकाच की स्वर्गीच्या राज्यांत वांटो मेळटलो. म्हणल्यार दुसऱ्या उतरांतल्यान दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां संदेश जावन आसा तो म्हणल्यार एक्टींग ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर आयकोपाचें आनी उपरांत जिवितांतल्यान तें आमी वेव्हारांत घालूंक जाय. आनी जर तर आमी देवाचें उतर आयकतात तें वेव्हारांत घालिनात जाल्यार कितें घडटा तें आमकां जाकोबाचे चिटीन आमकां मेळटा. जर तर आमी जाकोबाची चीट पयलो हावेसूर 22वी वळ वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. जाकोब म्हणटा तुमी म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी ताचे प्रमाणे जियेनात जाल्यार म्हणटा तुमी न्हय देवाक पूण तुमी तुमकांच फटयतात. आमकां विचारूंक जाय. तेच भाशेन फुडें जाकोबाची चीट 2 हावेसूर 17वे वळीन सांगता फेथ विदाउट वर्क इज डेड. जर तर म्हणटा भावार्थान करण्यो नाय जाल्यार म्हणटा आमचो भावार्थ मेलोलो. तर मोगाचे इश्टानो ह्या दिसांनी आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिता. ताची रेलिकेचे दाखोवणेंत आमी वांटो घेता. आमी ताच्या जिवितान आमी पळयता ताणें देवाच्या उतरांतल्यान देवाचो अणभव घेतलो. देवाक आपल्या जिविताची बुन्याद ताणें केली आनी उपरांत जो देवाचो अणभव ताका देवाच्या उतरांतल्यान मेळ्ळो तो ताणें आपणाकूच दवरूंक ना पूण आमच्या गोंयांत जावं दुसऱ्या सुवातांचेर बसून आपलो अणभव दुसऱ्यांक दिलो आनी ताची आमी जावन आसात आयच्या काळार गोवाय. तर मोगाच्या इश्टान आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मान दिता आसतना पयले सुवातेर आमी आमकां विचारुया आमच्या कुटुंबाची आमच्या खासगी जिविताची बुन्याद कोण काय. देव व मोबायल जावं संवसारी आशो त्या प्रश्नाक आमी जवाब दिवया. दुसरे सुवातेर जो आमकां देवाच्या उतरांतल्यान संदेश जावं मिसांतल्यान दुसऱ्या संस्कारांतल्यान मेळटा तो संदेश दिसा दिसपट्टी आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आमी वावरुया. आनी हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी गोठाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया. सगळे आमी बी रावया. देवाक आमच्या कुटुंबाची जिविताची बुन्याद करूंक कांय आमची मागणी सगळे खालतिकायेन पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले परजेक प्रामाणिकपणाचे आनी विस्वाशीपणाचे नमुणे जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सरकारी वडिलांनी पोरजेक दिलोल्या उतराक विस्वाशी रावूंक प्रामाणिकपणान आपली सुट्टी तोलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया.
बाग्यो फ्रांसीस शेवेराची रेलिकेक मान दितना ताची देख घेवन आमच्या जिवितान देवाची खुशी वळखूंक आनी पाळूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. 2025 उत्सवीक वर्सान कांय दिसांनी आमी प्रवेश करतल्या. ही समारंभणी आमकां आमचे मिसाव काळजीदारपणी जिवंक आदाराची जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ह्या वेळार आमचे हात जोडून दोळे धापून आमची खासगी मागणी बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मोजोतीन बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या कुटुंबाची बुनियाद देवाचेर, देवाच्या उतराचेर आमी ती रावूंक, देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांतल्यान सुभाम फळां दिवंक आमी आमचेच पासत मागुया. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सगळीं बसूया. मोगाच्या नामचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वोपोवन दिता. ती तूं धोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarthaco gut porgotuja. Sombia Jesu ami oudokata, ani ekalcit lebieta, ite paudi tu goi boman Jesu, ami tuce morot porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंद बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरभोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान.
ह्या संवसारांत आमी आमची भावार्थाची यात्रा चलता आसतना सदांच आमी देवाची खोशी करूंक प्रमाणीकपणाच्या आनी विस्वासीपणाच्या जिविताक वेंग मारूंक आमी वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन सगळीं आमी आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणलीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू जो ह्या संवसारांत येवन आपल्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान सदांच तो आपल्या बापाची खोशी करून जियेलो. ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन आमचें जिवीत सगल्या वेळार ह्याच जेजू भाशेन बापाची खोशी करतले आमी करूंक सोदता ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें तरेचें म्हाका फावना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आएं. Puno
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतोल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीबोंद पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसूया. आज मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री लिओ फेर्नांडीस ताका आनी आमच्या कारांबोलींच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास, तशेंच आमच्या गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15, 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेत. ही मिसा आमचे दियोसिजींतली दर एक फिरगोज समरमतली. 3:30चे मीस आमच्या दियोसिजींतली खाती डायसिजन बॉडीज समरमतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेले आसा थंय बसून तुमी तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. चोत्राय दवरची, फाल्यां 3:30चे मीस आमच्या धर्म प्रांताचो डिवायन मर्सी मुवमेंट भेटयतात. म्हणटच ह्या मिसाक आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवीक काकुतीच्या तेरसांतल्यान जातली. तशेंच फाल्यां दिसा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या कोपेलाशी जंयसर बांय आसा थंयसर मीस आसतलें सकाळी 9 वरांचेर. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूंक सदांच बापाची खुशी करून प्रमाणीकपण आनी विस्वाशीपण वेंगूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्याक आपणाक कितें जाय तें हे वेळार मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुझे विनोती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा. आमेन. Jesus,
फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोतराय दबरची बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो उमाव घेतना कोणेच फोटो व व्हिडिओ काडचे न्हय. आमचे बाजिलिकेंत दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यांच्या दिसा मीस समरमतात त्यो फिरगोजो हे परी सकाळी 6 मीस समरमतात कोर्ली, 7:15 सांतिनेज, 8:30 बास्तोरा, 9:15 नेरूल, 11 आरांबोल आनी 5 गालजीबागा. तशेंच फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले. तुमचे मदें कोणूय आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार वा फुलां खातीर फूल ना पाखडी दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वा बाजिलिका कंट्रोल रुमान तुमी तें दिवंक जाता.